कीर. कीर हें एक वळखीचें सुकणें. ताचो रंग पांचवो आसता. तो रंग ताका सामको सोबीत दिसता. ताच्या चोंचीचो रंग तांबडो आसता. चोंच मातशी बागवल्ली आसता. गळ्या लागीं निळसर रंगाचो पट्टो आसता. ताका कंठ अशें म्हणटात. देखून तो खूब सोबीत दिसता. ताचे दोळे मणया सारके गोल आनी बारीक आसतात. ताची चोंच घट्ट आशिल्ल्यान ताका कठीण कवच आशिल्लीं फळां सहजपणान फोडूंक मेळटात. किराचो आवाज खूब गोड आसता. तो विठू विठू अशें उलयल्ले भशेन आयकयता. शिकयता तशें तो उलयता. तो सोयऱ्यांक येवकार दिता. ताच्या पांयांक चार बोटां आसतात. दोन फुडें आनी दोन फाटल्यान. देखून तो खांदयेर घट्ट बसता. तो भिजल्ली दाळ, मिरसांग आनी पेरां व्हडा आवडीन खाता. किराक रानांत स्वतंत्रपणान रावपाक आनी मळबांत मुक्तपणान उडपाक आवडटा. सगळ्या सुकण्यां मदीं कीर हें एक सोबीत सुकणें. देखून तो सगळ्यांक आवडटा. आनी तो शिकयता तशें गोड उलयता. देखून आमी ताका व्हडा आवडीन पोसतात. ताका पिंजऱ्यांत दवरून ताका आवडीचें जेवण दितात. पूण सुखाची ही गुलामगिरी ताका आवडना.